Hi friends, I'm Antush Braganza from Goa. पहिले न्हू हें जावन आसा आमचे बागीवंत सांत आंतोनीचे धाकटुलें कॉपेल मिरामार सर्कलाचेर. आनीक थंय एवरी इयर 12 नोवेना जाता, म्हणजे लादिनी जाता सांजच्यो 7 वरांचेर. आनी 13 हें फेस्त जाता आनी तें फेस्त परवां 13 तारखेर सांजच्या 6 वरांचेर मीस आसतलें फेस्ताचें. देखून सगल्यांनी तुमी येवचें, सगल्यांनी तुमी हाजीर जावचें, कित्याक हो सांत जावन आसा एक मिलाग्रींचो सांत. आतां हो व्हिडिओ करपाक इन एडवान्स कारण म्हणजे कितें, म्हाका खूब कॉलां येयलीं, आमचे गोंयचीं प्लस लंडनाचीं कॉलां येयलीं. आनीक तेणी म्हाका विचारलें, बाबा मिरामार फेस्ताची मीस कितल्यांक. थोड्यांनी मेसेजी घातल्यो, थोड्यांनी फोनूय केले. देखून हांव व्हिडिओ कोत्तां सगल्यांक घुमोवपाक. 13 तारखेर सांजच्या 6 वरांचेर मीस आसतलें फेस्ताचें, तुमी सगळीं येवची. तशें लंडनाचे म्हाका खूब मेसेजी येयल्या. आनीक हें म्हणून कितें, बाबा गेल्या वर्सा तुवें बरो व्हिडिओ करून आमकां तेजी स्टोरी सांगलेली मरे मिलाग्र. हे पावट तूं व्हिडिओ कोन्ना आनी आमकां तेजें हें धाड म्हणून, फेस्ताच्या मिसाचें आमकां मातशें रिकॉर्डिंग धाड म्हणून. तें हांव मागीर कोत्तलो. पूण सद्याक हांव हो पळय बागीवंत सांत आंतोनीचो धाकटुलो स्टॅच्यू आसून ते कॉपेल आहा पळय, तो थंय कसो येयलो, खंयच्या वर्सा येयलो आनी ताका कोणें बांदला थिंगा, हें सगलें तुमकां हांवें गेले फावट सांगलेलें. तरी पूण हांव परत एकदां गेल्या हेजो हांव धाकटुली झलक तुमकां दाखयतां. थंय मिलाग्र कशी मिलाग्र जाली पळय ती दाखयता. आनी त्या उपरांत हांव तुमकां दाखयतलो रियल मिलाग्र, जी आमी कितें म्हणटा मिरेकल ऑफ डेड मॅन्स टेस्टिमनी, हें हांव तुमकां सांगतलो. देखून एंड पासून हो व्हिडिओ पळोवचो. तर पळयात तर. आनी एक आतां टायम ही खबर जालेली 17th सेंच्युरी, जी स्टोर घडलेली 17th सेंच्युरीन. देखून आमी आतां आहा 2026. देखून आमी एक टायम मशीन तयार केला. सगल्यांक तुमकां बरोवन वता आमी थंय 17th सेंच्युरी. चलात तर, वील गो टू 17th सेंच्युरी बॅक. लेट्स गो टू पास्ट पेजीस. सो तुमकां व्हिडिओ दाखयता मिरामार सेंट एंटनीस होली क्रॉस आहा पळय तेजो. सो फ्रेंड्स, so take your seat in my time machine. So I'll take you back to 17th century. Please take your seats. Okay, so we have reached to 17th century beginning. So there was no cross न्हू, कितें थिंगा झाडां न्हू, कितें गोरां न्हू, कितेंच नाहली फकत ती काजूची झाडां आनी बुशीस, सारकी टिकली पॉप्युलेटेड बुशीस. आनी तो कच्चा रोड फ्रॉम पेंजीम टू कांपाला मिरामार, कच्चा सामको, आनी कितेंच नाहलें. सगळीं ती बुशीस आनी काजूची झाडां. आनीक वेस्ट सायडीन तो मिरामार बीच, ब्युटिफूल आमची वर्जन मिरामार बीच. And this is one of the best beach in the world. असो इन्सिडेंट जालो ते पळय बेल्ट आहा न्हू, फ्रॉम मिरामार, कारंजाले, दोनापावल, ह्या बेल्टाक लोक पळय रावताले न्हू, सगळे हार्डवर्किंग लोक ते, आनी कोश्टी लोक ते, एंड नॉट डिपेंडिंग ऑन कोणाचेर. आतां जाल्यार ते लेबर म्हणटले तशें न्हू, ते आपूण स्वता काम करपाचें. आनी फॉर दोज पीपल वी कॅन से वर्रात गोंयकार पळय म्हणटा पळय ते हे लोक ते त्या बेल्टाचे आले ते. आनी ते सगळे नुस्तें मारपी, चडशे नुस्तें मारपी. आनी ते कितें करताले, सकाळीं फुडें 3:30 ते आपणाचो पोनेव म्हणजे तो इन इंग्लीश वी आर कॉलिंग कॅन्यू, तो घेवन वयताले, जाव घेवन. आनी 4-5 वरां ते नुस्तें मारून सगळें भरून सकाळच्या 6 सुमार तोडी काडटाले कारंजाले ते एका बिचार. आनी मागीर थिंगासर नुस्तेकारां व्हरून ते सगळें विकतालीं. आनी तेंचे लायफ सारकें एन्जॉयबल. गोंयकार सुसेगाद म्हणटा न्हू, सारकें तें गोंयकाराचें कितें, खावप पिवप आनी मजा करप, दॅट वॉज द लायफ. एंड दीस पीपल वॉज रियली एन्जॉयींग दीस. कित्याक 4-5 वरां ते काम करताले हार्डवर्क, मागीर ते नुस्तें विकलें, घरा वचून खावप पिवप जेवप आनी सुसेगाद आराम करप.
आणि कांतारा म्हणप ते मांडे ढोलपर दॅट वॉज द रियल गोवन लाईफ. वी कॅन कॉल देम मोर्रात गोंयकार. सो देन असो एक आमचो थिंगसरलो भाव 3 सुमार आपणाचो तो पोनेव घेवन खंय भायर सरलो हें करपाक. दिस इज वॉट माय ग्रँडफादर टोल्ड मी. आय एम टेलिंग यू. सो पोनेव घेवन भायर सरलो आनी तेन्ना कितें जालें ते कारान जालें ते हितून नुस्तें थिंगा मारताले आनी हाडटाले आनी थिंगा चुकोन तो मिरामार हितून पावलो सारको. इट्स अ माउथ ऑफ ओशन सारकें. मिरामार पळय ते आहा न्हू सारकें मिरामार तो माउथ ऑफ ओशन. आनी थंय कितें जाता मांडोवी रिवर आनी ते ओशन ते उदक मिक्स जाता आनी भोंवरो कसो जाता आनी कोणूय तो त्या भोंवऱ्याक सांपडत तो आनी उरोना. सामको ते करंट सामको उदकाचो व्हेरी डेंजरस भोंवरो कसो जाता तो मांडोवी उदक आनी ते ओशन. इट्स अ माउथ ऑफ ओशन. तो त्या भोंवऱ्याक सांपडलो म्हणजे कितें ताका तो बरो पेंवपी अशी एक्सपर्ट सारको पेंवपी सारको स्विमर. पूण तेजी शाणेपण चलना न्हू त्या भोंवऱ्या फुडें. तो नुस्तें आहा भरलेलें हितून कॅनेवान त्या पनेवान ते बोर जाले मरे ओशन जालें न्हू आनी तेजी बोट ती सारकी कंप्लीट उबी भितर गेली. टायटानीक पळयलें न्हू तुमी कशी भितर वयता ती तशी सारकी तेजो कॅनेव तो पोनेव भितर गेलो नुस्त्या सयत. आनी तो सारको पेंवन सारको तकलो. ही कूड नॉट इवन ब्रीथ. सारको एक्झॉस्ट जालो. ब्रिथींग पासून जायना जालें. तो तेणें चिंतलें आपणाचो तो लास्ट वगत म्हणून. सो तेणें कितें केलें व्हडल्यान बॉम्ब मारली. सायबा सांतांतून तूं आहा जाल्यार म्हाका साल्वार कर म्हणून. अशी पळय तेणें बॉम्ब मारली न्हू तेजी उतरां भायर स्वता थंयच आहा. झप करून ती बोट उदकांत वयर सरली आनी टाप करून पोत्ती पडली. पोत्ती म्हणजे ओशी न्हू ओशी पडली पोत्ती. आनी हो सारको तकलोलो आहा पळय तो तेजेर पडलो. ताका ब्रिथींग पासून करूंक जाय तकलो न्हू सारको. आनी मागीर सकाळीं पळय जाल्यार सकाळीं सवरांचेर पळय जाल्यार हो मिरामार पावला बिचाचेर आहा. ती बोटीन ताका सेफ केलो. सांतांतून ताका सेफ केलो अशें म्हणून तेजें म्हणप. तेणें मागीर कितें केलें तो फुरीस बांदलो. तेन्ना इन 17th सेंच्युरी ती फुरीस बांदलो. आनी तेन्ना आमचे कितें करताले हे आमचे लोक आयताराचे फूल वीक काम करप आयताराचे रेस्ट घेवप आनी वचून मिरामार बिचार बसप फॅमिलीक घेवन. जावं हिंदू मुस्लीम कॅथलीक आमचे गोंयकार पळय. आनी तेन्ना हे भुमिपुत्रा ना रे. भुमिपुत्रा आतां येयल्या. ते वचून तिका फॅमिली घेवन बिचार बसप. आनीक कितें करताले संडेचे बिचार बसले न्हू घरा वयता आसतना त्या फुलसाक वाती पेटयताले. आनीक फुलसा कडेन आयतार सारको वातींचो उजवाड. त्या टायमार लायट बायट आहली म्हाका खबर ना. म्हाका दिसना तिका लायट आहली म्हणून तेन्ना 17th सेंच्युरीन. पूण वाती लायताले ते बिचार पळयताले सगळे वाती लायताले. उजवाड पडटालो सारको. आनी सगळीं झाडां ती बुशीस आनी काजूचीं झाडां वा तशें आनी कांय ना. फकत तो फुरीस आहलो. दिस इज द इन्सिडेंट. तो आतां हांव सांगूंक सोदतां कितें तुमकां पळयलें न्ही. आतां ही एक मिलाग्र हांगा घडलेली आनी त्या मनशान तो फुरीस बांदलेलो आनी ताका ह्या फुरसाचे खूब सांतांतूंची हेच्यो इमाजीच्यो खूब मिलाग्री आयकता आमी. लोक कितेंय जालें चाई शेणली जाल्यार सांतांतोनी कडेन मागता रोखडीच मेवता. आनी कोण बरो ना जाल्यार सांतांतोनी कडेन मागता रोखडोच बरो जाता. पूण हें तुमच्या भावार्थान तुमी मागत जाल्यार जाता मेवता. देखून सगल्यांनी तुमी मागचें. आतां तुमकां हांव तेजी आनी एक मिलाग्र सांगता. ती पयली तो सांत जावच्या पयलींची ही खबर जेन्ना तो पाद्री आहलो तेन्नाची. तो गांवान पुर्तुगालाचो लिस्बोवा तेजे ओरिजिनल घर आनी गांव पुर्तुगालाक लिस्बोवा. आनी तो व्हडले फॅमिलीचो असो सादो न्हू. रॉयल फॅमिली म्हटल्यार आतां रॉयल फॅमिली तुमी जाणा न्ही राजा टायप तसले आसता ती रॉयल फॅमिलीचो तो सगळें सोडून ती येश आराम म्हणटा तसो सगळे पयशे सगळे गिरेस्काय सोडून तेणें आपणाचें जिवीत भेटयलें फकत देवाक भेटयलें. आनी तो देवाचें नांव परगट करूंक लागलो सगळें सोडून. देखून देवाक ताका एक असलो पावर दिलो मिलाग्री करपाक. तें म्हटल्यार पयलीच मिलाग्र हांव तुमकां सांगता तेजी. ही म्हाका एक सांगलेली खबर म्हज्या ग्रँडफादरान सांगलेली. अशें जालें तो पादवा म्हणटा त्या शारान इतालियाच्या गांवान तो थंय इगोर्जेन ताका थंय ट्रान्सफर केल्लो.
आनी ते लोक सगळे ताका मानताले. आनीक जेन्ना तो तुवें पोलपुत्र म्हूण आसता, आदीं इगोर्जेन अशें पोलपुत्र म्हूण आसताले, पूण आतांच्या भुरग्यांक जाण हांव कितें हांव नको. आतां इगोर्जेनी आहा पोलपुत्र अशें सायड वॉलाक अशें पोलपुत्र, तेजेर वयर रावन पाद्री सेर्मांव सांगतालो आनी सगळे आयकताले. पूण आतांचे पाद्री पोलपुत्रार वचना, फेस्ताक पासून वचना, फेस्ता दीस पासून सेर्मांव सांगून पोलपुत्रार वचना. ते पोलपुत्र बांदला कोनशाक. आतां फकत आल्तारारूच रावन सेर्मांव सांगता पाद्री. तें बरें हांव म्हणटा. तो असो तो आपणाच्या त्या लोकांक सेर्मांव सांगतालो तुवें वयर पोलपुत्रार रावन. अशें जाल्लें. तेज्या गांवान लिस्बोआक एक टेरिबल क्रायम जाली, व्हडली क्रायम जाली तेजे होम टावनान. कितें जालें, तेजे पांयचें गोर आनी एक शेजारी, ती तेजी शेजारी सदांच तेंचेर झवताली, अशी एकामेकाचेर झवताली. म्हण कितें केलें, ते शेजाऱ्याच्या एकल्या वायट आहली ती शेजारी, तेच्या तेणे आनी कोणाच्या भुरग्याक मारलो जितो, आनी तेणे हाडून रात आमचो बागयोंत सांत आंतोनीच्या ओरिजिनल गोर पळय हा पांयचें, तितू तेज्या वांगडान पुरलो फाटल्यान, पोरसान म्हणटा तसो. कोणाक त्या ऑपोजीट पळय ते कोण एनेमी आहली न्हू तेजी, तेणी कोणाक भुरग्याक मारलो आनी हाडून हेजे प्रॉपर्टीन पुरलो. आनी मागीर ती केस जाली. व्हडले येयले सगळे जुईज बुई सगळे येयले, तेका उस्तिलो आनी तेका गोमले हेणे मारला म्हणून, आनी मारून तेका आपणाच्या फाटल्यान पोरसान पुरला म्हणून. देखून तेका कन्विक्ट करपाक कोर्टान फॉर्मर मारपाचें आहलें, फाशी दिवपाचें तेजे पायक सांत आंतोनीच्या. आनी सांत आंतोन 1200 मायल्स एवे फ्रॉम पोर्चुगल, इताली, त्या गांवान पादवा शारान तो सेर्मांव सांगतालो. सेर्मांव सांगता आसतना सडनली एक सुकणें येयलें. पी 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 करून तेजे फुडल्यान सेर्मांव सांगता आसतना तेका कितें सांगपाक लागलें आपले भाशेन. दिस इज सम, आय थिंक इट इज ए मिरेकल. आनी आमचो बागयोंत सांत आंतोनीक तो पावर आहलो, देवाचें देणें आहलें ते मिरेकल्स करपाक. आनी देखून तेका तें सुकणें कितें सांगता तें तेका गोमलें. देखून तेणें सगळे आमचे ते भावार्थी क्रिस्तांव लोक पळय आहले न्हू, सेर्मांव सांगता तेन्ना जेन्ना तेणें सांगलें सुकण्यान, तेणें सगळ्यांक सांगलें बागयोंत सांत आंतोनीन आपणाचो पांय म्हणलो सारको त्रासान आहा, तेका तेजेर कोणें फॉल्स घातल्या केस आनी तेका आतां फाशी दिवपाचो आहा. देखून पुर्तुगालाक देखून आपणाक 15 मिनिटां दिया. 15 मिनटां तुमी सगळीं कोणूच आलो नाका, आपूण तेका सोडयता आनी पत्तो येता. लोक सगळे वजाप जाले. अरे 15 मिनटांनी वो कसो वयतलो इटालीकसान पोर्चुगलाक 1200 मायल्स, शी कसो वयतलो. पूण दीस इज ए मिरेकल. आनी हें म्हणनाका तो थंयसरलो पोलपुत्र झूप करून नाच जालो आनी एक सुकणें कशें उडोवन गेलो आनी सामको वचोन तो कोर्टान उबो रावलो जुईजाचे फुडें. ज्या वेळार तेजे पांयक फॉर्मन मारपाचें आहलें लास्ट, तेन्नाच तो पावलो. यो ऑनर तेणें जाप दिली बागयोंत सांत आंतोनीन. तेणी सांगलें तेका तो गिल्टी आहा, तेणी क्रायम मारल्या आनी तेजे फाटल्यान तेणी कोण त्या भुरग्याक मारून पुरून दवरला म्हणून. सांत आंतोनीन मीन्स बागयोंत आंतोनीन त्या जुईजाक एकूच क्वेशन विचारलें, जर तर तो मनीस मेलोलो मनीस तर सांगत ते आपणाच्या पांयक तेणें मारूंक ना म्हणून, जाल्यार तूं आपणाच्या पांयक सोडटलो. सगळे हांसोंक लागले रे मस्कऱ्यो करून. कित्याक सांग, सगळे मस्कऱ्यो केल्ले अशें. अरे मेलेल्या मनशाक म्हणून कोण जितो करता आनी हाडटा, मरोन ताका पुरलो, तो को जितो हाडटलो. सगळे हांसोंक लागले, व्हडले कोण आदवोगाद आनी कोण कोण आहले ते. पूण जजाक परमिशन दिवचेंच पडलें. जर तो जजान ताका परमिशन दिवंक नासलें जाल्यार ही केस इनकम्प्लीट जातली आहली, इनकम्प्लीट उरतली आहली. देखून जजान ताका परमिशन दिलें. ताका जिवो कोर, बरें तूं कोत्ता ताका जिवो कोर अशें म्हणना मारून सगळे काडून शिमित्रीन गेले. जुईज येयलो बागयोंत आंतोन, जुईज आनी सगळे व्हडले व्हडले आदवोगाद आनी व्हडले व्हडले डिग्निटरीज गेले शिमित्रीन. जाल्यार
फोंडाचेर पावन तिका भाग्यवंत आंतोनीन त्या फोंडाचेर बेसांव घातलें आनी मनशां उठ अशें म्हणना बाराबून तो फोंड उगडो जालो आनी तो मनीस मेलोलो उठून बसलो. दिस इज ए मिरेकल. मागीर सगळे अजाप पूण भाग्यवंत आंतोनीन ताका एकूच कशें न्हिचालें त्या मेलेल्या मनशाक, तुका ह्या मनशान मारला ना म्हणलो. आपणाक तेणें मारूंक ना आनी तो सांगोंक वयतालो आपणाक कोणें मारला पळय तो. बस म्हणलो, चल तूं आतां. ताका सांगोंक दिवंक ना कोणें मारला तो, कित्याक तें तेजें काम न्हू. तेणें आपणाच्या पांयक सोडयलो जस्टीस करून. तें जाल्यार देवाचे पदवेन तो कोणें मारला तें पळोवपाचें पुलिसाचें काम, नाल्यार जुईसाचें काम. सो पत्तो धाडलो, पत्तो तो फोंडान गेलो, फोंड बंद जालो. दीस इज ए मिरेकल. आतां तो तर 5 वर्स शारांसान इटालीसान लंडनाक आमच्या पोर्चुगलाक तर वचपाक भायर सरलेलो. ताका बोटीन वचपाक म्हयनो लागतलो आहलो, सारकें न्हू. पूण तो झूप करून थंय कसो पावलो विथीन 5 to 5 minutes. तें देवा कडेन तेणें डीप प्रेयर केलें, सारकें डीप सारकें काळजान सान देवा कडेन मागलें. देवान ताका परमिशन दिलें. ओके. तें करून तो सुकणें कशें जावन थंय गेलो, आपणाच्या पांयक सोडयलो आनी पत्तो येवन आतलो तसो बोलपुत्रार उबो जालो. हें पळोवन सगळे तटकले आनी तेणें ती स्टोरी सांगली, कशें कितें जालां पळय ती. दीस इज ए रियल मिरेकल. तेन्नाच्यान लोक म्हणटालो तो मिलाग्रींचो सांत. तेन्नाच्यान मागीर हेज्या उपरांत खूब मिलाग्री केल्या तेणें, खूब. त्यो तर सांगोंक वचत जाल्यार हे आमचें हें टायम आसचो ना आनी पेशंटूय आसचें ना तुमकां आयकोपाक. देखून ही एक रियल मिलाग्र हांवें तुमकां सांगल्या, जी म्हाज्या शापायन सांगलेली. आनी खरें म्हटल्यार तुमी पयल्यारूय जाता, इंटरनेटार खंयसर हांवें पळोवंक ना, पयल्यारूय जाता. हें तुमकां स्टोरी मेवतली, चड करून मेवपाक जाय, पूण दीस इज ए फॅक्ट. ओके. एनी हाव फ्रेंड्स, देखून हांव तुमकां सगल्यांक रिक्वेस्ट करतां, 13 तारखेर आमचे मिरामार धाकटुलें जें कॉबेल आहा आमचो भाग्यवंत सांत आंतोनीचें, 6 तारखेर 13 तारखेर मीस आसतलें फेस्ताची. तुमी सगळीं येवची आनी देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. भावार्थान तुमी मागा, तुमी मागता तें तुमकां मेवतलें. ओके फ्रेंड्स, थँक यू फॉर वॉचिंग एंड टेक केअर एंड गॉड ब्लेस यू.